विलाप. चवथो विलाप. चॅप्टर 4. भांगाराचो पोरजोळ कसो म्हूण उडून गेलो. कशें म्हूण निर्बेल भांगार सारकेंच बदललें. सगळ्या रस्त्या नाक्यांचेर पवित्र फातर शिंपडल्यात. सियोनाच्यो पूत धुवो निर्बेल भांगारा इतल्यो मोलादीक आसल्यो. कुंभारान केल्ल्या आयदनां इतलें तांचें मोल आतां जालां. कोलयो लेगून आपलें ओड्डें उगडून आपल्या पोरजांक दुदाचो पानो दितात. पूण म्हजी पोरजां अरण्यांतल्या शहामुर्गां परी आपल्या पोरजांक क्रूर जाल्या. दुदाच्या बालाची जीब ताणें ताळयेक पांकल्या. भुरगीं बाकरेचो कुडको तरी खावंक मागतात. पूण कोणूच तो तांकां दिना. खाता जेवतालीं तीं आतां रस्त्यांचेर पडून मोडटात. जांकां नाजूक किरमिजिलाल वस्त्रां न्हेसून वयर काडलोलीं कितेंय तरी सोदून काडूंक कचऱ्याच्या दोब्या उस्तितात. सोडोमाच्या पातकावून ओदीक व्हड म्हजे पोरजेचे अपराध. खंयच्याच मनशान तिका हात लायनासतना एकेच घडये भितर तिका शेवटिली. मागां तिचे तरणाटे हिमावून ओदीक चकचकीत आनी दुदावून ओदीक धवेफूल आसले. कुडीन पोवळ्यावून ओदीक तांबडे. नीलरत्ना वरी आसलें तांचें रूप. घोणशीवून ओदीक काळीं जाल्यांत आतां तांचीं तोंडां. वाटेर वेताना तांकां ओळखूंक जायना. तांची कात आडांक लागल्या. बोडये पोरी ते सुकल्यात. भुकेन मरोन पडलोल्याहून तरवारीन मेल्ले ओदीक सुभागी. ओदीक बरें, कित्याक जमनीचें उत्पन्न मेलो ना जावन ते आतां भुकेन सुकून वेतात. दोळ्याल मायाल अस्तोऱ्यो पर्यान आपल्याच हातांनी आपल्याच भुरग्यांक रांदूंक पावल्यो. म्हजे पोरजेचें निसणटण जालें तेन्ना हें जालें तांचें खाण. सर्वेस्परान आपलो क्रोध बरोच पेरयलो. आपल्या रागाचो क्यूं ओतलो शियोनांत ताणें एक आकटें पेटयलें आनी ह्या उज्यान तिचे बुन्यादीचो भस्म केलो. जेरुजाल्याच्या दारवंट्यांतल्यान शत्रू वो दुस्मान भितर सरतले आसले म्हूण पृथ्वेचे राजा ना म्हूण संवसारांतलीं कोणूच मनशां केन्नाच सोत मानपाक नासलीं. तिच्या प्रवाद्यांनी पातक केलां. तिच्या याज्ञिकांनी खून केल्यात. शारा भितर तांणी प्रमाणीक मनशांचें रगत विखरायलां. देखून हें सोगोट जालां. रक्तान बोश्टोवन कुड्ड्यां भाशेन ते रस्त्यांचेर फिरताले. तांच्या वस्त्रांक हात लावूंक कोणूच फुडें सरोनासलो. पयस सरात, तुमी मेल्ले. सगळीं आड्डून म्हणटालीं, पयस सरात, तांकां हात लावं नाकात. पडून राष्ट्रां मोदें आसरो सोडलो. कोणेच तांकां बिराड दिवंक ना. खूद सर्वेस्परान तांकां जोळीं मोळीं शिंपडायलीं. तांची ताका आनी काळजी ना. याज्ञिकांक कोणूच खेरीत मान दाखयनासलो. जाणट्यांकूय कोण आदर दिनासलो. आदार येतलो काय म्हूण पळोवन आमचे दोळे निरफळीं थकून गेले. खंयचेंय एक राष्ट्र पावत काय म्हूण आमी तेलून रावल्या. आयलोलें जाल्यारूय ताच्यान आमकां सोडूंक जावचें नासलें. दुस्मान आमचीं पावलां राखून आसले. देखून रस्त्यांचेर पर्यान आमकां चलूंक मेलो नासलें. आमचो शेवट लागीं पावलोलो. आमचे दीस मेजलोले आसले. खरेंच आमचो शेवट पावलोलो. आमकां धुमाळो दिताले ते मळबावेल्या गिडग्यां परस ओदीक वेगान धांवताले. ते दोंगरांचेर आमचे पाटीक लागले. आमकां सांपडावंक अरण्यांत धड्याक रावले. सर्वेस्पराचो अभिशीत आमच्या जिवाचो सांबाळणार.
राष्ट्रा मोदें ताचे राखणेचेर आमी विस्वास दवरून आसल्यां, पूण आतां ताकाच तांणी आपल्या फासांनी सांपडायलो. उज गांवांत रावतले एदोमाचे पोरजे, खुशाल जा आनंद बोरीत जा. अदृश्टाचें पात्र तुकांय पावतलें. तूं बेबदी जातली आनी सारकी नागडी उबी रावतली. सियोनाचे पोरजे, तुज्या पातकांचें फारीकपण जालें तो तुका आनीक परदेशी कोचचो ना. एडोमाचे पोरजे, तुज्या खोटेपणाक तो खास्त लायतलो. तुजीं पातकां उक्तीं करून दाखयतलो. देवाचें उतर हें.